सरकाराच्या बरोबर गोंयांतल्यो सगळ्यो सामाजीक आनी योग क्षेत्रांत काम करपी सगळ्यो संस्था आज सरकाराच्या बरोबर आसात आनी तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन जशें म्हटलें तशें गोंयांतल्या प्रत्येक गांवांतल्यान योग पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी तेज्याच खातीर आमी पुराय एकूय गोंयांतलो गांव सुटचो ना की ज्या जाग्यार योगा जावंक ना. सरकाराच्या डिपार्टमेंटाच्या बरोबर गांवांत योगा जावप हो म्हत्वाचो आशिल्लो म्हणून आज आमी सगळ्या जाणांक बरोबर घेवन इंटरनॅशनल योगा डे मनोवपाचो थारायला. कार्यक्रम आमच्या डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अरविंद बाब खोटकर हांणी सांगल्या त्या प्रमाणे सकाळीं 6 वरांचेर सुरू जातलो 8 वरांचेर पर्यंत ज्या ज्या जाग्याचेर ठरयल्या त्या त्या जाग्याचेर सगळे कार्यक्रम जातले हाची म्हाका खात्री आसा. आनी समेस्त गोंयकारांक हांव आव्हान करतां भुरग्यां सयत जाणट्यांकूय बी की तुमी एटलिस्ट सुरवात करात. म्हणजे पतंजली योग समिती बांदेकर हांणी म्हटलें त्या प्रमाणे एक दिसाची सुरवात ही तुमचे कंटिन्युअस जावचें म्हणून त्या दिसा तरी सुरवात करात आनी स्वस्थ भारत सशक्त भारत स्वस्थ गोंय सशक्त गोंय हें करपा खातीर आमी सगळ्या जाणांनी योगात पार्टिसिपेट जावचें अशें म्हाका दिसता आनी सगळे जाण पार्टिसिपेट जातलीं हाजें हांव मागतां. हाजेर जेंका जाणांक योगा प्रोटोकॉल जरी इन्स्ट्रक्टर मेळूंक ना आसत जाल्यार WHO.M/M योगा ॲप हाजेर पुराय प्रोटोकॉल जो आसा हो दिल्लो आसा. तो योगा प्रोटोकॉल तुमी जर योगा इन्स्ट्रक्टर मेळोंक ना जाल्यारूय फॉलो करूं शकता. योगा ब्रेक मिन्स व्हाय ब्रेक, योगा एट अ वर्क प्लेस, योगा एट चेअर अँड योगा एट वर्कॉलीक आनी योगा फॉर वर्कॉलीक 1 अँड योगा फॉर वर्कॉलीक 2. म्हणजे आमी बसलेल्या जाग्यारूय बी काम करता आसतना सुद्दां योगा करप हे गरजेचें आसा आनी ताची सुरवात आमच्या डायरेक्टरेट ऑफ हायर एड्युकेशन ह्या डिपार्टमेंटान फाटले 1 वर्स जालें कंटिन्युअसली योगा एट वर्क प्लेस ते करता. दनपारां 1:15 पासून 1:45 पर्यंत अर्दे वराची योगा ट्रेनिंग आमकां श्री रविशंकर हांच्या इन्स्ट्रक्टरा कडल्यान आमच्या डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन हांच्या कडल्यान ऑलवेज तांकां गायडन्स मेळटा. तांच्यांनी सुरवात केला ती प्रॅक्टीस बाकीच्याय डिपार्टमेंटांनी सुरू करची अशें म्हाका दिसता. ज्या ज्या जाग्याचेर योगा जातलो त्या सगळ्या जाणांनी रजिस्ट्रेशन करप गरजेचें आसा. आमचे सगळे डिपार्टमेंट आनी ऑर्गनायझेशन हांच्यांनी त्या सायटीचेर वचून इट इज एन सायट इज योग संगम ह्या सायटीचेर वचून सगळ्या जाणांनी रजिस्टर्ड करचें जेणे करून गोंयांतले सगळ्यो योगा जितक्या जाग्याचेर जागा योग करतले त्यो सगळ्यो प्लेसीसूय रजिस्टर्ड जावच्यो म्हणून सरकारान प्रयत्न केला. म्हाका दिसता ह्या फावटीचो इंटरनॅशनल योगा डे म्हणजे हो एट एवरी स्कूल, एवरी हाय सेकंडरी, एवरी डायरेक्टर पॉलिटेक्नीक, एवरी पुलीस स्टेशन, एवरी PHC आनी ताज्या भायर उरलेल्यो पंचायती आनी बाकीचे प्लेसीस, एवरी डिपार्टमेंट आनी गव्हर्मेंटाचो ईच एंड एवरी स्टाफ हो योगात पार्टिसिपेट जातलो. आमी सगळ्या जाणांक पार्टिसिपेट जावप कंपल्सरी केला. त्या फावटी हे फावटीचो योगा डे हो गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात मनयतले आनी मागीर कंटिन्युअसली आमी जशें म्हणटा की इट इज अ नॉन कम्युनिकेबल डिजीज हे रिड्यूस करपा खातीर फॉर एग्जाम्पल डायबिटीज आसतलो, हायपरटेन्शन आसतलो, इवन दो द मेंटल स्ट्रेस हो सगळो कमी उरपा खातीर डे टू डे योगा प्रॅक्टीस हे करतले अशी अपेक्षा करता. आनी इंटरनॅशनल योगा डे आमी मोठ्या प्रमाणात गोंयांत मनोवचो इट इज हे हांव आयच्या दिसा सगळ्या जाणांक आव्हान करता. थँक्यू. वेन्यू आमी टार्गेट केल्या त्या प्रमाणे आमी म्हटल्या की अप्रॉक्सिमेटली आमी टार्गेट करता 10 ते 15 हजार जाग्यांचेर जावपाक जाय. आमचो प्रयत्न सगळ्या जाणांक रजिस्टर्ड करपाक लायला.